तुमका खूप ताण येता, अस्वस्थाय भोगता, कोणा वांगडा उलोवपाची गरज आसा, टेलिमानसाक फोन करात. ही भारताची फुकट 24 तास मानसीक भलायकी सेवा आसा. वेळ कसलोय आसूं, दीसभरात आमी तुमच्या वांगडा आसात. तुमकां आयकून घेवपाक, मार्गदर्शन करपाक आनी आदार दिवपाक अणभवी समुपदेशक फक्त ही कॉल अंतराचेर आसा. आनी सगळ्यात बरी गजाल खबर आसा, ही सेवा सामकी फुकट आसा. तुमकां 1 रुपया खर्च करपाची गरज ना. फक्त 1446 ह्या नंबराचेर फोन करात. Welcome to Telemanas. Please choose your preferred language. Press 1 for Konkani language. Press 2 for English. मागीर तुमचो कॉल एका तज्ञा कडेन जोडलो वतलो, जो तुमकां कसलेय पूर्वग्रहाविणी आयकून घेतलो. गरज पडल्यार ते तुमकां फुडले पावल घेवपाक मदत करतले. मागीर ते मानसीक तज्ञा कडेन उलोवपाक आसूं वा लागींच्या भलायकी केंद्रांत वचप आसूं, हे गुपीत आसा. सोपे आसा, सगळ्यात खातीर मायेचो आदार आसा. टेलिमानस तुमचो मानसीक भलायकी आदार खंयच्याय वेळार खंयच्याय सुवातेर कोणाक हाची गरज आसा ताका शेअर करात.